नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. सुयश गावणेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. पीएफआयचेर बंदी उपरांत कर्नाटक, केरळांत पीएफआय वाल्यांनी दंगली केल्यो. गोंयांतूय तशें जावं येता म्हूण इंटेलिजन्स इनपूट आशिल्लें. ते फाटभुंयेर दक्षिण गोंयचे 29 दुबावीत पीएफआय फुडाऱ्यांक ताब्यांत घेतिल्ले. वास्को 7 जाणांक धरिल्ले, तांकां बॉन्डार सोडल्यात. केंद्रान राज्यांक पीएफआय फुडाऱ्यांचेर यूएपीए कायदो वापरूंक सांगला. गोंय पुलिसांनी अजून पीएफआय वाल्यांक यूएपीए लायिल्लो ना. सभी जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पीएफआई और उसके काफ़ी सारी सिस्टर एजेंसीज़ को अनलॉफुल एसोसिएशन डिक्लेयर कर दिया है और उसके तहत हमने गोवा में इस तरह की हमारे पास इंटेल रिपोर्ट आई थी थ्रू वेरियस एजेंसीज़ कि कुछ इनके जो मेंबर्स हैं, they might indulge in violent protest या any kind of violence that is going to disturb the peace and tranquility of the region. इस तरह की फर्दर रिपोर्ट्स पहले भी अलग अलग स्टेट्स में हुआ है, जैसे केरला और कर्नाटका, जहाँ पर पिछले दिनों काफ़ी वायलेंट प्रोटेस्ट हुए हैं। तो इन सब चीज़ों के मद्देनज़र हमने इसमें इमीडिएट इसमें legal action as per CrPC provisions हमने लिया है और इसमें करीबन 29 पीएफआई के अलग अलग मेंबर्स, अलग अलग रैंक के, उनको हमने सीआरपीसी 151 के तहत हमने इनको अरेस्ट किया है और इन सभी को हमने लीगल प्रोसेस के तहत मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस किया है। धावी बारावीचे इंटरनल असेसमेंट स्किमीत गुड्डुलसांवां करपी शाळांचेर कारवायेची गोवा बोर्डाची शिटकावणी. कांय शाळा फॉर्मेटीव परिक्षा परत घेवन भुरग्यांचे मार्क वाडयतात म्हूण बोर्डाच्या कानार पावलां. हो बाकीच्या विद्यार्थ्यांचेर अन्याय. बोर्ड अकस्मात इन्स्पेक्शन करतलो. खंयचीय शाळा असले प्रकार करतना दिसल्यार कारवाय म्हूण बोर्डाचें सर्कुलर. गोंयांत 3 झेडपी सिटांचे पोट वेंचणुके विशीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी आमदारांचे हजेरेंत बीजेपी प्रदेश हेडक्वॉर्टर्सांत बसका जाली. रेश्मा घोश, दवर्ली आनी कुठ्ठाळे झेडपी मतदारसंघांनी 16 ऑक्टोबराक वेंचणूक, 18 ऑक्टोबराक निकाल. 6 ऑक्टोबर मेरेन उमेदवारी घालूंक मुजत आसा. रेश्मा घोश, कुठ्ठाळे, दवर्लेत दरेकी 2 उमेदवार म्हूण नांवां फुडें आयल्यांत. फायनल लिस्ट खंय रोखडेंच. सगल्यांक चॉयस विचारलो. सो एक दोग जाण कॅन्डिडेट आसा, एक सत्यविजय नायक आनी दुसरो परेश नायक. तेंच्या भितर आतां आयज आमचें फायनल जातलें. परतून तेंच्या भितर ठरयतले आमचे पार्टी हायकमांड आनी फाल्यां आमचें डिक्लेअर करतले. दोग जाण शॉर्टलिस्ट जाल्ले आसा? दोग शॉर्टलिस्ट. तेजे वयर आनी कोणाचें ना. नांव ना. ना? ना. कोणाक चड चान्स, म्हणजे कोण चड फेवरेट बी आसा? न्ही, आमी कितें सांगपाचें तें पार्टी सांगलां. सो आमी फाल्यां कितें तें कळटलें. सो पार्टी दिता तो कॅन्डिडेट आमकां, आमी तेच्या खातीर काम करतले. आमी प्रयत्न करतले की 90% वोट शेअर घेवपाचो. त्या त्या हितून दिशेन आमी आमचें काम चालू आसा. पयलीं सिटींग रुपेश आसलो पळय न्हू, तेणी तो रिजायन जालो म्हणून हें इलेक्शन करचें पडटा. बरोबर. ते बीजेपी वांगडा आहा आतां काय ते वेगळे? Rupesh inclination is towards BJP only. तो परत बी रावपाक सोदतलो काय ZP? रुपेशाची इच्छा आसली, पण we are talking to Rupesh, कित्याक रुपेश आतां आमचे बरोबर येयल्लो आसा, पण he is not yet again join the party, but his inclination is towards BJP. आनी लोकां मदीं रुपेशा बद्दल अजून एक आदर आसा. रुपेशा बद्दल लोकां मदीं अजून प्रेम आसा. ताका लागून ते तशें उरचें आनी वाडचें, ताका लागून रुपेश आमच्या. कितली नांवां शॉर्टलिस्ट जाल्या तुमच्या हितून? शॉर्टलिस्ट आमी आतां 2 नांवां हेचर चल्लेले आसा, पण तितून रुपेश आहा शॉर्टलिस्टेड? तितून रुपेश ना. रुपेशान अजून कोण पार्टी कोण आहा? पार्टी जॉईन करूंक ना रुपेशान. ताका लागून कोण कोण आहा तेचे नोंद? Abhijit Banavlikar is the favourite of all. ताका लागून, but still it the direction has to come from the party higher. हायकोर्टाची पंच सरपंचांचेर बडी. कोयरा विल्याची सुविधा ना म्हूण हायकोर्टान मोरजे, हडफडें आनी राशोल कोलवा पंचायतींक दरेकी 10,000 फायन मारले. प्रत्येक पंचायतीन ही वेवस्था सुरू करूंकूच जाय, नाजाल्यार एक्शन जातली म्हूण हायकोर्टाची शिटकावणी. तशेंच कोर्टाचो आदेश पाळूना म्हूण सेंट लॉरेन्स सरपंच आनी उपसरपंचाक warrant. The High Court has slammed Sarpanch and Panch members of those panchayats who have not set up material recovery facility as per the timeline given by the High Court. Terming it a matter of contempt of court, the High Court has ordered the Panch members of 4 panchayats, including Morjim and Arpora Nagoa, to deposit 10,000 rupees each as guarantee money. The High Court has also issued bailable warrant against Sarpanch and Deputy Sarpanch of St. Lawrence Panchayat, Mukesh Kumar, for Prudent. उदकाची main pipeline फुटिल्ल्यान सांताक्रूज, सांत आंद्रे आनी ताळगांवच्या कांय वाठारांनी काल सावन उदका पुरवण बंद. भाटल्यान सिवेजीची पायपलायन घालतना उदकाची लायन फोडिल्ल्यान लोकांचे हाल. ते भायर उदकाचो प्रेशर मारिल्ल्यान लोकांच्या घरांनी उदक घुसलें. कितले दिसूच जाले भाटल्यान सिवेज लायन घालपाचें काम चल्लां. मागीर उंचान फोडपाची तेंकडे ड्रॉइंग आहा इंजिनियरा कडेन आनी त्या ड्रॉइंगा प्रमाणे वयता ते. केन्ना एक एक फावट कितें फातर तर मदें आसत न्हू जाल्यार तो तेन्ना पायप फुट्टा आनी प्रॉब्लम जाता. खुबदां अशें जाता एक्चुअली. हय जाता, हिंगा सांताक्रूज उपाट जाला. पीडब्ल्यूडीचो हें नासता हांगा तर तेंचे हें करता तेन्ना आसता. मात कितें जाता न्हू तेंगेलें ड्रॉइंग आहा, मात कितें एक एक पाट फातर आसता. फातर कितें आसता जेसीबीन जेन्ना काडटा न्हू तो फातर ते पायपाक लागून एक एक पाट पायप डॅमेज जाता. सो आतां कोणी डॅमेज करता केला पळय तेजेर तुमी कारवाय बीन करतले? ना तेंकां हांवें विचारलां आतां डिपार्टमेंटाक कितें जालां मातशें केअर घे सांगलां. असलें जावं उपकारना, असलें जावप म्हणजे आमच्या हजारांनी लोकांक त्रास जाता. अशें जावं उपकारना म्हणून आतां तेणें म्हाका सांगलां ते केअर घेता ते आनी ह्या फुडें सारको केअर घे म्हणून सांगलां. कित्याक जेसीबी तो ड्रायवर आहा तेणें सारको केअर घेवंक जावो. सद्या डॅमेज जाला तेजें कितें ना डॅमेज जाला तें मिस्टेक जाल्या थिंगा. आतां विचारलें ते हिसपान तो कितें म्हणटा थिंगा फातर आहलो फोंडटाना आनी त्या फातराक लागून ते पायपलायन फुटलें तशें जालें. आनी हें सायट कंडिशन सामकें डिफिकल्ट आसा. हांगसर गॅस लायन आसा, फायबर केबल आसा, मागीर इलेक्ट्रीक हाय टेंशन हें आसा, केबल आसा. खूब त्रास जाले काम करतना हे. तरी पण आमच्या लेबरांनी सामकें वॉर फुटिंगाचेर हें काम घेतलें, रातभर काम केलें, अजुनूय चालू आहा. मदीं आमी स्टॉप सुद्दां घेवना तान पर्यंत लोकांक सगळ्यांक उदक पळय. आनी जेंकां काल उदक नाशिल्लें तेंकां तुमी सोय केल्ली? उदक ना तेंकां आमी एक सेट केल्लो आहा, नंबर दिल्लो आहा आमगेलो ऑफिसान आनी टँकराक एक मनीस बसयल्लो आहा. जशें जशें आमकां रिक्वेस्ट येता तशें तशें आमी टँकर धाडीत आसा. पण हे काल 5:30 जाल्लें आसा, लोकांक सगळ्यांक उदक आसा तरी पण कोणा ना तेंकां आमी टँकर हें केलें धाडलें. राजभवनाचें 71 डायलिसीस दुयेंतींक अर्थीक मजत दिवपाचें टार्गेट आशिल्लें. आज मेरेन 600 मायज दुयेंतींक मजत पावल्या. राज्यपाल सांगता संपूर्ण गोवा यात्रेंत राज्यपाल बार्देजाच्या पंचायतींनी पावलो. कसलीय गरज लागल्यार आमदारांनी खंय राजभवनार येवपाचें. राज्यपालान आग्वाद जेलीकय भेट दिली. आग्वादाचो इतिहास खंय राष्ट्रभवना जाग्यो करपी. Other problems are not so important. All the problems are known to your MLA, both MLAs, and I will discuss with them whatever help is required from Raj Bhavan. I am giving you a blank check. You can fill it and you will serve the people. And again and again I will come. Now completing 600 patients were getting the benefit already so far. 600 patients. Target was 71, 600. And of course, MLAs fund also, I am going to include in our fund, it's a Raj Bhavan fund, and he will be very happy. And the 71 institutions I visited. I am very happy to say that it created me a national feeling more and more in my mind, and these types of things could teach lessons to the generations, because dedicated, so many persons dedicated their life for the cause of freedom. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. मानसीक दुयेंतीक मारबडय केली म्हूण वास्को पोलिसांनी केस केल्या. पोलिसांनी सौदागर रैन, बसवराज राठोड आनी अनवर कालिगेराक अटक केल्या. काल वास्को एकल्याक किडनॅपर समजून जमावान मरसर मारलो. व्हिडिओ बरोच व्हायरलय जाल्लो. पोलिसांनी व्हिडिओ फुटेजीच्या आधाराचेर तिगांक उखल्ल्यात. पयर सांजचो एक इन्सिडंट जालो हांगा खारीवाड्यार, तेन्ना एक थंय कोण एक अननोन मनीस आयलो आनी ताणें एक भुरग्याक तेंच्यान उखलपाचो ट्राय केली. सो तो लोकांक दिसलें की तो ताका किडनॅप करता म्हणून, आनी तेन्ना लोकांनी त्या भुरग्याक सायडीक काडून तो पळय जो मनीस थंय आयिल्लो डीन जोन्स ताजें नांव, ताका थंय एसॉल्ट केलो आनी बरोच मारलो ताका थंय. आनी मागीर आमकां पुलिसांक कॉल येयलो, आमी जेन्ना पुलीस गेले आनी थंय इन्क्वायरी करून कळ्ळें आमकां जेन्ना की तो is a mentally unstable person. तेन्ना मागीर ताका आमी हांगा हाडलो आनी मेडिकलाक धाडलो आनी मेडिकलाक ताका आय पी एच बीक रेफर करपाक लायलो. सो हाजेर आमी काल ऑफेन्स रजिस्टर केलो for assaulting one mentally unstable person on unknown person. So मागीर तो आमी व्हिडियो जेन्ना पळयलो तेन्ना आमी थोड्याच लोकांक तातूंत भितर आयडेंटिफाय केले आनी तातूंतल्यान आयडेंटिफाय करून आमी 3 जाणांक एरेस्ट केले. तातूंत भितर तांचीं नांवां सौदागर निसार, दुसरे गेले बसवराज राठोड आनी अनवर कालिगर, अशीं 3 नांवां तांचीं. सो तांकां आतां आमी एरेस्ट केले आसात. सो आनी आमचे आतां फुडले कोण ते त्या मोबाक पळय कोण आशिल्ले फॉर असॉल्टींग that person ते आमी वेरीफाय करप आमचें चालू आसा आनी आयडेंटिफाय जातकीर आमी तांकांय बी एरेस्ट करतले. सो म्हजी एकूच सांगणें की लोकांक की अशें जेन्ना इन्सिडंट जातात तेन्ना लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही. लोकांनी कितें इन्सिडंट जालो, कोणी एक्यूज आसा, थंय सस्पेक्टेड पर्सन आसा ताका धरून दवरचो. सो धरून दवरून ताका मारप, एसॉल्ट करप हें तांचें काम न्ही, ताका कायदो आसा. तो कायदो आमी कितें आसता आमी ताका कायद्या प्रमाणे एक्शन घेतले ताजेर. सो म्हजी लोकां कडेन एकूच रिक्वेस्ट की हाजे फुडें केन्नाय असो इन्सिडंट जर जालो जाल्यार लोकांनी कायदो हातांत घेवचो न्ही आनी इमिडिएटली पुलिसांक कळोवचें, पुलीस येवन कितें तें एक्शन घेतले. गोवा डेअरी लंपी व्हायरसाचेर नजर दवरून आसा. दुदकारांनी गोठ्यांनी नितळसाण राखची, मुस्कां आनी जळारां शक्य तितली कंट्रोल करची म्हूण डेअरीच्या अध्यक्षाचो उलो. लंपी व्हायरस कसो पातळटा ताचेर खंय खासा पुस्तिका आनी म्हायती पत्रकां दुदकारांक दिल्यांत. गोंयांत सद्या हो रोग 8 गोरवांक बादला, 15 दुबावीत, चडश्यो केशी फोंड्यां. हे मेजर प्रॉब्लेम आसा, हो बारीक प्रॉब्लेम ना, मोठो प्रॉब्लेम तो. आनी जसो तो भायर स्प्रेड जाला तसो गोंयांत जावचो न्हू म्हणून आमगे फार्मरांनी मातशें अलर्ट रावपा जाय. खंय केसी आदळ्ळ्या येवन इनफॉर्म करपा जाय, बाबा अशें अशें जालां. तेजेर आमगे डॉक्टर पर्सनली वचोन बाबा आमी प्रिकॉशन कितें घेवपाक शकता, कितें ट्रिटमेंट घेवपाक शकता, वॅक्सिनेशन केलें काय ना कितें हें डिटेल सगळी इन्क्वायरी करून तें प्रिवेंशन घेवपा जाय. आनी मेन म्हळ्यार फार्मरांनी ते जळेरां हें आहा तांकां कितें प्रिकॉशन घेवपाक, तेजेरूच तो मेन स्प्रेड जाता. म्हणटकीर ही एक जागृती सगळ्यांक जावपाक जाय. आरोशी रेल्वे विकास म्हामंडळाच्या अधिकाऱ्यां आड लोकांनी आवाज चडयलो. आरोशी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चलतालें. रेल्वे अधिकारी सांगतात तें सिग्नलाचें केबल, लोकांक डबल ट्रॅकाचो दुबाव. मान्यताय नासतना नेम खुटयाळाक मारून उदकाच्या वाटेची वाट लावन खंय काम चल्लां. For the last couple of months they have been digging trenches to lay the underground cables for the that they claimed it is for the signaling, but we do not have any particular definite information about the works that they are carrying out, precisely because they have not approached with concrete plans to the and submitted it to the village panchayat. The village panchayat members, 7 of them were present today, and they along with the attorney of the Fabrica of St. Lawrence Chapel and the Goencho High Court members objected to the way the works were being carried out in the stormwater drain. The trench itself was through the stormwater drain. आमी विचारलें, बाबा हे तुमकडेन कितें डॉक्युमेंट्स आहा की तुमचो जागो आसा? ते म्हणटा एक ऑर्डर येयला, कलेक्टराचो ऑर्डर आसा आनी एक सर्वे प्लॅन दाखयता. Survey plan is not the document. आमी विचारलें तुमची सेल did खंय आसा? पूण हांव ह्या सरकाराक सांगपाक सोदता, आयज RVNL is acting like a state within the state. आयज कोर्टांनी तांकां फायन दिलेलो आसा, डिमोलिशन ऑर्डर दिलेलो आसा, तोरी पासून एन्क्रोच करिता. हांव मागता गांवचे MLA, तूं खंय आसा? तूं न्हिदोन आसा? खंय आसा? हे MLA गांवान आसा हें आमकां कळना. जेन्ना कितें इलिगलिटी चलता तुवें हिंगा उबो रावपा जाय, तुवें हें बंद करपा जाय. सो तूं नात. सो हांव मागता MLA की बाबा कितें इलिगलिटी जाता तें पळयचें आनी बंद करचें, नाल्यार गांवचे लोक भायर येतले आनी लॉ ऑर्डर सिट्युएशन जावपाक शकता. एनसीबीन मुंबय विमानतळार गोंयांत ड्रग्स घेवन येवपी एके बॉलिव्हियन बायलेक 13 कोटींच्या ड्रग्सा सयत धरली. तिचे कडच्यान 3 किल 200 ग्रामाचें ब्लॅक कोकेन ड्रग्स जप्त केलां. हे ड्रग्स खंय सामकें दुर्मीळ. ती तें ड्रग्स गोंयांत एका नायजेरियनाक दिवपाची आशिल्ली. एनसीबीन त्या नायजेरियनाक गोंयांत आज धरला. ही बायल ब्राझिला सावन आयिल्ली, तिका सोमारा धरिल्ली. गोंयाक संतोष ट्रॉफी जिखपाची आसा. बायलां फुटबॉल टिमीक वयर काडपाचोय कॅम सर्विसीसाचो पात्रांव. FC तुयेंचो अध्यक्ष कायतान फेर्नांडीसाचो GFA plan. कायतानान GFA अध्यक्षपदाची उमेदवारी भरली. ताका खंय 120 क्लबांचो तेंको. चर्चिलाचो पुतूय अध्यक्षाचे रेसींत आसा. वेंचणूक 30 ऑक्टोबराक. I am feeling very good. I have just filed my nomination for post of president and for this vision that I will change Goan football. Okay, कितें प्लॅन्स तुमी करून दवरला सद्या? आमी प्लॅन म्हणल्यार आतां आमचे प्लॅन अशें आसा की वुमन वर्ल्ड कप अंडर 17 जाता. Focus on woman, like young girls should come to play football. That is one step. And most vision means I have is that Santosh Trophy. We should win in, my target is to win Santosh Trophy in coming 4 years. कितले कॉन्फिडन्स आसा तुमी इलेक्ट जावन येतले म्हणून? 120% I have a confidence that I will win because I have a support of all 120 clubs. So I am meeting them, I am showing them what I have a vision, and in coming days I will give to you also that vision plan for media also. नवरात्रांचो उत्सव चल्ला. देवी आनी देवाची मखरां, मखर आरती गोंयच्या नवरात्रांचें एट्रॅक्शन. दर दिसा देवाचें वेगवेगळे रूप, वेशभूषा आनी आसन. हे न्यूज बुलेटीन सोंपयतना पळोवया शिरगांवची लयराय आनी बानोड्या नागेश महारुद्राचें तिसऱ्या रातीचें मखर. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.